उर्फ दास देसाईजी, जे ज्येष्ठ स्वतंत्र सैनिक आहेत तथा उद्योजक आहेत. त्याचबरोबर निमंत्रित पाहुणे श्री संजीव कडकडेजी, जे उपप्राचार्य आहेत इन्स्टिट्यूट हॉटेल मॅनेजमेंटचे. त्याचबरोबर आजची जी प्रश्नमंजुषा स्पर्धा ज्यांनी फुलवली ते भालचंद्र आमोणकरजी. अशोक परब सर स्वागत करतील दशरथ परब सर यांचं, आणि दशरथ सर स्वागत करतील अशोक परब सर यांचं. सन्मान चिन्ह आणि पुष्प असे या सत्काराचे स्वरूप जाऊन असा. एके वेळा राम मनोहर लोहियान जसं गोंय जगयलें त्याच पद्दतीन आयची ही सर्त जी आसा भालचंद्र आमोणकरजी हे नेव्हीचे एक्स सर्व्हिसमॅन तसेच अकाउंट्स डिपार्टमेंटाचे डेप्युटी डायरेक्टर जावन आसात. व्हडा उमेदीन आयचे क्विज तांच्यांनी फुलयले. गोंय स्वातंत्र्य आमचो जावन कितलीशींच वर्सां जाल्या आनी गोंयच्या स्वातंत्र्य आमकां मेळपा खातीर जे लढे अनेक लढे जाले, पण जाका सगळ्यांत म्हत्वाचो लढो म्हणजे 18 जून 1946 सालांत जो पयलो लढो, मोठो लढो, आनी जाचे नामना देशभर आनी आमच्या गोंयकारांतल्या गोंयांतल्या सगळ्या लोकां पर्यंत जागे करपा खातीर त्या लढ्यान मोठें काम केल्लें असो तो लढो. आनी इन्स्टिट्यूट मॅनेजर बागांजा कितलीशींच वर्सां जाली तेचे स्थापने पासून, म्हणजे गोंय स्वातंत्र्य जाल्या नंतर हांगा हो दीस दर वर्सा आमी साजरो करता. आनी गोंय स्वातंत्र्या खातीर ज्या क्रांतिकारकांनी, ज्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी खूब मोठें योगदान दिल्लें आसा, त्या सगळ्या योगदानाची आमी याद करता. हो जो दीस आसा आयचो 18 जून, ह्या दिसा एक व्हड क्रांतिकारी आपले राम मनोहर लोहिया, हे राम मनोहर लोहिया हे कोण, कितें हाचे बद्दल माहिती तुम्ही सगळ्यांनी मेळोवची. हे गोंयचे न्ही, आपल्या भारत देशातले एक व्हड मनीस, समाजवादी नेते, समाजवादी पक्षातले. त्यावेळा अनेक पक्ष देशाच्या स्वातंत्र्या खातीर लढताले, पण हे समाजवादी ते गोंयांत येतात, ते आपल्या मित्राकडे रावतात, डॉक्टर जुलिया मिनेझेस हांचे कडेन, आनी तांकां हांगच्या लोकांचे जेन्ना विचार कळटा, तांचें मन कळटा की तांकां गोंयांत पोर्तुगीजां पासून मुक्ती मेळोवपा जाय. आनी एक ताचे पयलीं छोटे छोटे बारीक असे कार्यक्रम चलताले हांगा थंय, पण मडगांवच्या एका मैदानाचेर, ज्या ठिकाणी आज ताका नांव दिलां लोहिया मैदान, पण ताका पयलीं हें मागीर दिलां नांव, पण त्या मैदानाचेर ही क्रांती जाली म्हणटे ताचें नांव त्या मैदानाक दिलां. तो सगळो इतिहास तुमकां आमचे वक्ते जे आसात ते सगळे डिटेल सांगतले. हांव तातूंत वचना, तुमी वाचले आसतले सगळ्यांनी.
तो दीस कसो थंय जालो जेन्ना आमचे राम मनोहर लोहिया ते येतात ते आपल्या मित्राकडे डॉक्टर जुलियो मिनेझी तांच्याकडे रावताले केळशी त्या भागात पण थंयच्यान ते येता आणि लोक जमलेले असता पुर्तुगीजांच्या विरुद्ध आवाज उठोवपा खातीर ताजे नेतृत्व आमचे राम मनोहर लोहिया करता ताका थंय येवचें न्ही म्हणून खूब प्रयत्न जाल्ले पण ते तांकां सगळ्यांक न आयकता तो थंय आयलो तर तो हो दीस नंतर आमचे गोंय मुक्ती जाल्ली आसा 19 डिसेंबर 1961 पण तो दीस आमी विसरूंक जायना कित्याक तर पयलीं सबंद गोंयभर गोंयचे लोक जागे जाले पयलीं अनेकदां अशे उठाव जाले पूण असो उठाव जावना ल्हान ल्हान भुरगीं तेन्ना स्वातंत्र्य आमकां जाय म्हणून तिरंगे झेंडो घेवन वाटांनी म्हणजे स्कुलांतल्यान म्हणा किंवा बाकीच्या जाग्याचेर फिरतालीं आनी अनेक स्वातंत्र्य सैनीक तातूंत सहभागी जाल्ले तर आज हांगा व्यासपीठार आमचे बरोबर ह्या क्रांती दिनाचे चीफ गेस्ट म्हणून एक व्हड स्वातंत्र्य सैनीक रोहिदास देसाई तुमकां खबर आसतलें ताका सगळे लोक दाद म्हणटात रोहिदास देसाई हे गोवा फ्रिडम फायटर्स जे आसा गोंयचे सगळे फ्रिडम फायटर तांचे ते अध्यक्ष आसा आनी अनेक वर्सां ते आपलो आवाज गोंया खातीर गोंयांत अशें जावपा जाय तशें जावपा जाय गोंयांत कितें चुकता जाल्यार सरकाराक सुद्दां आमच्या सरकाराक सुद्दां आतांच्या ठणकावन सांगपाची तांचे कडेन तशी ताकद आसा अशें बाब रोहिदास देसाई व्यासपीठार आसा हांव तुमकां तुमच्या तर्फे आनी IMB तर्फे तांचे हांगा स्वागत करता तशेंच श्री संजीव कडकडे हे एक वायस प्रिंसिपल ऑफ IHM गोवा गेस्ट ऑफ ते आमकां गेस्ट ऑफ ऑनर सन्मानीत पावणी म्हणून आयज हांगा मेळ्ळे आसा तांचेंय हांव स्वागत करता त्या शिवाय आतां जो क्वीज घेतलो सगळो ताचे सगळ्याचें संचलन केलें ते आमचे मित्र भालचंद्र आमोणकर तांचे हांव तुमच्या वतीन आनी IMB तर्फे स्वागत करता आनी आमचे सदस्य सचिव अशोक परब हे व्यासपीठार आसा तांकांय बी भुरग्यांनी फुडें येवचें म्हूण ते स्वता धडपडत आसता अनेक कार्यक्रमांत ते सहभागी जाता ते पयलीं आमचे आर्ट एंड कल्चरचे उपसंचालक डेप्युटी डायरेक्टर म्हणून तांणी बरीच वर्सां काम केल्या अशें व्यासपीठार आसा तर मित्रांनो त्या कार्यक्रमात व्यासपीठार आसा तांचें स्वागत करतना तुमचें हांव स्वागत करता आनी फुडें कार्यक्रम फुडें व्हरपाची जबाबदारी आमची. Granted, you're all are winners. There is only the difference between it is 99 and 100. We all can run 100 meters if you keep a timing of 16 seconds. All can run complete. But the difference of coming at top when it comes to world champion 9.8 and 9.6, you have to work for that minimum second, and that's the only difference which separates from first and second. Otherwise, I congratulate everyone for participating. Of course, the enthusiasm of the teachers who have taken pain to train teachers is, you can't be remarkable. I expect IMB to this sort of
to conduct this sort of speech on different topics. Earlier we had also on Tilak, Lokmanya Tilak. So I think the IMB will take this sort of initiative to educate, to improve knowledge, to know more about Goa in future days. Once again, I extend gratitude to them for giving me an opportunity to conduct this speech. Thank you. Jai Hind. फ्रीडम फायटर्स असोसिएशनचे चीफ प्रेसिडेंट रोहिदास दास देसाई, तशेंच IMBचे चेअरमॅन दशरथ बाब परब, मेंबर सेक्रेटरी अशोक बाब परब, तशेंच आजचे क्विज मास्टर बालचंद्र आमोणकर, समोर बसलेले विद्यार्थीगण, देवियो सज्जनो, नमस्कार. तुमकां सगळ्यांक उनवणीत परबी आनी तुमचे सगळ्यांचे अभिनंदन. आज मोठ्या संख्येन तुम्ही हांगा हजर रावले आणि भाग घेतले बद्दल. म्हाका एक 5-10 मिनटां दिल्या, चड वेळ घेना. दो माय प्रोफेशन इज टीचर. 2 हाफान हे करता. एक म्हणजे क्रोनोलॉजी, कसो क्रांती दिन घडलो, खंयसून सुरवात जाली आणि कसो जालो, आणि दुसरे म्हजे फॅमिली मेंबर्स कशे इन्वॉल्व आसले ह्या मुवमेंटाक टील लिबरेशन ऑफ गोवा. पहिली सुरुवात करता क्रोनोलॉजी. बर्लिन युनिव्हर्सिटी जर्मनीक 2 जाण शिकताले. एक म्हणजे डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, तो PhD करी इन इकॉनॉमिक्स, आणि आमचो दोतोर जुलियांव मिनेजीस, डॉक्टर ऑफ मेडिसिन MD म्हणटा न्ही, तो करी. दोगूय जाण 3.5 वर्सां नंतर आयले इंडियेक. मुंबई पहिली, ताच्या नंतर गोंय आयलो. डॉक्टर जुलिओ मेनेझीस किंवा जुलियांव मेनेझीस. मुंबई जेन्ना आसलो तेन्ना लोहिया इन एप्रील 1946 तो बरोच जेलीन पडून मार बडे ताका करताले, बरोच मारताले ताका. जेल म्हणजे 5 स्टार हॉटेल न्हय, थंय तुका जमनीर न्हिदप, कांय फॅसिलिटी ना. तर ताका आंग दुखू लागले, ताचे सामके बरो ना आलो. म्हणटकूच ताका याद जाली आपल्या बरोबर डॉक्टर जुलियांव मेनेझीस आसलो, ताका वचून दाखोवया. तर ताका वचून ताणें दाखयले. तो म्हणटालो, हे पळय, तूं एक काम कर, गोव्या असोळण्या म्हजें घर आसा, तेन्ना थंय येवन सुशेगाद राव. त्या प्रमाणे दोगूय जाण 10 जूनाक गोव्या आयले असोळण्या, आणि दोगूय रावले. पूण हो डॉक्टर राम मनोहर लोहिया सुस्त बसपी न्हय, आराम करपी. कित्याक ताजो तो पयलीं 1947 फ्रीडम मुवमेंटान घेतलेलो न्हय. ताका जेन्ना हांगा आयले तेन्ना ताका सालाजार शाही, जसो हिटलर नाझी विरुद्ध, तसोच सालाजार म्हणून एकटो आसलो, तो जुलूम करपी. सो सिव्हिल डिसओबिडियन्स मुवमेंट म्हणटा तो आसा, म्हणजे हुकुमशाही विरोधी. हांकां दोगांयकू एकदम फुरफुरताले, आंग सळसळटाले. हांच्यांनी कितें केलें, हळूहळू कणंग आपोवंक सुरवात केली घराच, आणि हे सुरू केलो मुवमेंट. आणि इन्वॉल्व करत करत सगळ्या गावांनी तयार केले. आणि 15 जूनाक पणजे पहिली सभा घेतली. सभेक परमिशन नासले तरी आसतना चोरया कशी करून तांच्यांनी घेतली. 17 तारखेक मार्मगोवा, वास्को आमी म्हणटात, थंय घेतली. 17 तारखेक सांचे दामोदर विद्यालय, हांगा भुरगे आसा थोडे दामोदर हायर सेकंडरीचे, तुमचे विद्यालय म्हणजे स्कूल जे आसले तातून सांचे मेळ्ळे. तेन्ना एक कापितांव म्हणजे पुलीस चीफ आसलो, फर्दिनांदो मिरांदा म्हणून, ताणें ऑर्डर काडली, जितल्यो म्हणून टॅक्सी आसा सालसेत तालुक्यात आणि कार्रेत म्हणजे तुमकां आतांची बस, तर ती सगळी हाडून पोलीस स्टेशनाचेर उब्यो करच्यो. पॅसेंजर हे करप ना, काय तुका, कित्याक तांकां भंय आसलो 18 तारखेक हे कितें घडपाचें आहा, ताका लोक मोठ्या संख्येन येत म्हणून. आतां 18 तारखेक कितें जालें, 18 तारखेक बी परमिशन दिवंक ना, पूण हांच्यांनी जबरदस्तीन सभा घेवपाची ठरयली. 18 तारखेक घोडे गाडयेन टांगा आमी म्हणटा, हॉर्स कॅरियेर, हय, घोड्या गाडयेन दोगूय जाण आयले, जुलियांव मिनेझीस आनी राम मनोहर लोहिया. जेन्ना भितर सरले, हो जो आसलो कापितांव मिरांडा रिवॉल्वर घेवन आसलो असो,
तो असो समोर रावलो काय तुका तांची वाट हाडून लोययान असो धुकलून उडयलो आनी चल्लो गेलो स्टेजीर वचच्या पयलीं थंय 600 ते 700 लोक असले लोहिया मैदानाचेर. आता लोहिया मैदान पयलींचे ते मैदान नांव दिवच्या पयलीं आनी सगळ्यांनी तुम्ही पळयलां आसतलें प्रायम मिनिस्टर मोदी आसत मोदी मोदी तशें थंय नारे चालू हाजे कसले वंदे मातरम जय भारत तर ते नारे काय तुका जाले व्हडल्यान तांकां सामके पुलीस म्हणजे पयलीं आमी ते पाकले म्हणी आबूज जाले हाणें चालू केलें भाशण. सगळे लोक तेन्ना हांव नांवां घेना मागीर घेता कोण कोण असले ते मेजर. तर भाशण इतलें बरें जालें लोकांचें रक्त तापता म्हणटा न्ही तशें तांच्यांनी इग्नायटेड म्हणटा तशें इतल्यान हे चड पळयना बरोबर तो जो कापितान आसलो मिरांडा पुलीस चीफ ताणें सांगलें परत रिवॉल्वर दाखयलें ताका आनी ऑर्डर दिली पाकल्यांक हांची उखल दोगांयक उखल घाल गाडयेन आनी व्हर आनी पुलीस स्टेशनार धाड. तांच्यांनी परपटत ओडले दोगांयक उखल्ले गाडयेन घाले जिपीन आनी व्हरून पुलीस स्टेशनार घाले खरें पूण सोपूंक ना. सबंद लोक जो आसलो लोट पुलीस स्टेशना भायर. आता कितें करतलो इतले मास सगळो पीपल पुलीस स्टेशना भायर म्हणटकूच ताणें पुलीस जो चीफ आसलो ताणें परमिशन दिलें तूं हांगाच उलय तांच्या समोर म्हणून पुलीस स्टेशना भायर आयलो आनी डॉक्टर राम मनोहर लोहियान एड्रेस केलें. सो दीस इज द क्रोनोलॉजी आनी मागीर फुडें मुवमेंट जायत रावलो आनी दॅट वॉज द सक्सेस बिग सक्सेस. आनी त्या नंतर आता तुम्ही खबर आसतलें लोहिया मैदान म्हणून नाव दिलें आनी 18 जून रस्तो म्हणून नाव दिलें हांगा पणजे ती याद म्हणून. आता म्हज्या फॅमिलीचो कसो इन्वॉल्वमेंट तोय सांगता. डॉक्टर राम मनोहर लोहिया वो म्हजे मामाचें घर खोर्ले म्हापसा खोर्ले म्हणून सातेरी देवूळ थंय घर ताजें. आमचो तो मामाचें व्हडलो एक प्रशस्त राजवाडो कसो आनी म्हजो जो मदलो मामा आसा भास्कर मोये म्हणून तो ताजो सामको परम मित्र म्हणटा तसो कळ्ळें तुका. आनी राम मनोहर लोहिया येता आसतना पत्रकां घेवन येतालो ते कितें बिलेत कितें तरी म्हणटा तुमी म्हाका खबर ना रोहिदास बाब सांगतालो तुका. तो येवन ताजे कडेन दितालो आनी हाणें कितें करप सगळें डिस्ट्रिब्युशन करप सगळ्यांक ते तांचे जे हे आसा हें ताजें काम. आतां मारूय पडत कळ्ळें तुका पुलीस सारकी नजर पाकले नजर दवरून आसताले. तर एक दीस कितें जालें डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आनी नाथ पै म्हणून नाथ पै म्हाका दिसता हांकां चडशा जाणांक खबर आसची ना. बॅरिस्टर नाथ पै दोगूय जाण घरा आयले सुशेगाद जेवता इतल्यान एकटो धांवत सायकलीन आयलो आनी सांगूंक लागलो रॉन येता. रॉन म्हणजे पयलीं ते पाखले गाडी घेवन जिपी घेवन येताले कळ्ळें तुका कुत्रे बित्रे घेवन यो. तर बेगीन तुम्ही लिपा कळ्ळें तुका. आतां म्हज्या मामाचे हे आतां जे हायट आसा ताजे पण डबल हायट पयलींचे ती घरां नळे आनी ताजे फॉल्स सिलींग जे आसले न्ही आमी 4 म्हणटा न्ही लाकडाच्यो स्ट्रिप्स त्यो 4 म्हणटा तो मारलेलो साबान कंप्लीट आनी एक स्क्वेअर सारको ताच्या कोनशाक आसलो ती निसळ लावप ताच्या वयर वचप आनी कितें साफ सफाई कितें दवरतलो तें दवरप. आतां हांकां लिपयतले खंय म्हणटकूच निसण आसली हांकां दोगांयकूच चडयले वयर. डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आनी नाथ पै तांकां बसयले आनी तांकां सांगलें सकयल म्हणटा तें देंवप ना ओके. आनी ते धाकणे ते कंप्लीट म्हणजे आतां कळना ते कितें वयर कोण आसा काय ना ते आनी निसण काडली आनी दुसऱ्याच्या पोरसान कंपाऊंड वॉलाच्या तेवटेन उडयली म्हणजे कळपाक जायना निसण आसा बी म्हणून. हे आयले येताल्या म्हजी जी पणजी आसा तिणें हाडयले तिका काडली कोनशाक अशी उडयली. म्हजो मामा व्हडलो आयलो ताजेर एक जे दिलें थापट सोमतो कोनशाक म्हणजे ते रफ आसले. तर म्हजी आई आसली डॉक्टर राम मनोहर लोहियान झेंडो हाडलो भारताचो फ्लॅग. तिणें कितें केलें बेगीन साडयेन घालो आनी पयलींची टॉयलेटां न्हय घराच्या सामकी फाटसून आसताली थंय वचून लिपली कित्याक हांकां जर तो फ्लॅग दिसत जाल्यार जालें धानल म्हणून.
हे सोदले सबन घर हांकां सापडना, तर बेजार जावन गेले, गाळी मारीत गेले, कळ्ळें तुका आसता ते, तर गाळी मारीत गेले, तांच्यो स्पेशल आसताल्यो त्यो हांव घेना हांगा. आतां पळय कितें जालें, हांकां आतां सेफ्टी न्हय, रातचें हांकां परत हें करूंक जाय म्हणटकूच बॅरिस्टर नाथ पै रावलो, हो जो आसलो डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हाका सायकलीर बसयलो म्हज्या मामान आनी न्हंयबाग व्हेलो. न्हंयबाग जेन्ना व्हरता इतल्यान थंय एकट्या पाखल्यान पळयलें, पाखल्यान कितें केलें, आयलो, थंयचे लोक जे आसले तांच्यांनी फातर मारले ताचेर आनी ताका थंयच दवरलो. मीन टायम म्हज्या मामान हाका न्हंयबागाची हें आसा पळय पेडण्या न्हंयबाग म्हणटा ती नदी, थंय व्हेलो, पळयतालो लोहियाक पिवंक येना. हाणें कितें केलें, फाटीर मारलो ताका, म्हणजे तेन्नाचे मनीस कसले आसले पळय, फाटीर बसयलो, पेत पेत पलतडी व्हेलो. आतां पलतडी सेफ कित्याक, इट वॉज महाराष्ट्र बॉर्डर. महाराष्ट्र बॉर्डरीक हे कांयच करूंक शकनासले, कांयच करिनासले, सो ताका सेफ करून त्या सायडीक व्हेलो आनी तो थंयसून मागीर ते महाराष्ट्रांतले हे आसले तांच्यांनी ताका सेफ्टी दिवन सारको व्हेलो. पुणून डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हे विसरलो ना, म्हणजे वाचयलो तो. जेन्ना गोंय स्वातंत्र्य जालें तेन्ना ताका बोडगेश्वराच्या थंय मिटींग आसली, हाका खास व्हरून ताणें सांगलें हो मनीस आपल्याक 2-3दा तरी वाचयला आनी ताचो सत्कार केलो. पूण म्हज्या मामाची आनी एक गोश्ट सांगता, ताका मानधन हे बी दिवपाची ताणें केन्ना नोंद केली ना. ताणें सांगलें जसो भारत माता तशें हें गोंय, आपली आवय कडसून आपूण कांयच एक्सपेक्ट करिना मानधन पयसो, तेन्ना आपल्याक कांयच नाका, आपल्याक सेवा करूंक मेळ्ळी तितलेंच आपल्याक पुरो, हें ताणें सांगलें. आतां मगाशी वदलच्यान कोणे कडेन नांवां घेतली गोंयच्या फ्रिडम फायटराची, पुणून महाराष्ट्राच्या सुद्धा फ्रिडम फायटराचो बरोच हात आसा. हांव फक्त 1 मिनीट घेता आनी नांवां वाचता. महाराष्ट्राचे सेनापती बापट, ताच्या नंतर सुधीर फडके, तुमी म्युझिक डायरेक्टर गायक आयकला आसतलो, हिरवे गुरुजी, ताच्या नंतर मधु लिमये, SM जोशी, वसंत बापट कवी, मागीर नारायण साळी, महादेव शास्त्री जोशी, हांचो बरोच हातभार आसा. अशें न्हय की तांच्यांनी कांय करूंक ना. तशेंच आमचे गोंयचे विश्वनाथ लवंदे, नंतर मोहन रानडे, जो लीडर ऑफ आझाद गोमंतक दल, 14 वर्सां लिशबॉर्न पोर्तुगाल जेलीन आसलो. टोटल 26 वर्सां जेलीन आसलो, तातूंतली 14 पोर्तुगालाक. बाळाराया मापारी, हाका पोर्तुगेजांनी बाळा मापारी पुतळो आसा अस्नोड्या, साकान घालो आनी खोटांनी बुटाच्या असो बडयलो, म्हणजे इतलो अत्याचार ताचेर. मागीर वत्सला किर्तनी, प्रभाकर सिनारी, दत्तात्रय देशपांडे, नारायण हरी नायक, हे बाकीचे जे नांवां वदळ घेवंक नासले 21 हाका, ते स्वातंत्र्य सेनानी. तर चड आनी घेना, 1 मिनीट म्हणजे 1 मिनटान सोंपयता. तर ह्या सगळ्यांक म्हजो काळजांतसून सामको अभिवादन, नमन आनी सलाम. आतां सोंपच्या पयलीं ही आमची गायिका बसलेली आसा, तशेंच म्हाका 1-2 लायनी म्हणीन दिसता, तुमी म्हज्या बरोबर म्हणल्या आतां, विथ युअर परमिशन सर, 2 लायनी. कित्याक ह्या हातून आज क्रांती दिन, तांच्यांनी दिसाची रात, रातीचे दीस केले. दे गेव देअर टुडे फॉर युअर टुमॉरो. तुमच्या भल्या खातीर हे आमी स्वातंत्र्य आतां उपभोगता ते हांच्या खातीर. तर हांकां काळजांतसून देव बरें करूं आमकां हे दीस पळोवंक दिल्या बद्दल. आनी आतां म्हज्या बरोबर तुमी म्हणल्यार जाता. तुमी बरे व्हॅल्यूज आनी रिस्पॉन्सिबल सिटीजन जावप हेच आमकां व्हडलें फ्रूट ऑफ दीस आमचे फ्रीडम अशें हांव समजता. आनी तुमी त्या दृश्टीन एनवायरमेंट प्रोटेक्शन, वेस्ट मॅनेजमेंट हे सगळे तकलेन घेवन फुडली वाटचाल करून तुमकां बऱ्या पैकी आय विश यू ग्रँड सक्सेस इन युअर फ्युचर करियर अँड आय होप यू विल बी द बेस्ट सिटीजन सामके ऑफ इंडिया
आनी फुडें आमचे सुराज्य आनी स्वराज्यान हातभार लायतले अशेंच धरता. आनी आतां 2 लायनी म्हणटा. मिले सुर मेरा तुम्हारा म्हणल्यार आतां come on you can sing with me. मिले सुर मेरा तुम्हारा तो सुर बने हमारा. मिले सुर मेरा तुम्हारा. सुर की नदियां हर दिशा से बहते सागर में मिले. बादलों का रूप लेकर बरसे हल्के हल्के. मिले सुर मेरा तुम्हारा तो सुर बने हमारा. मिले सुर मेरा तुम्हारा. जय गोवा, जय हिंद, जय भारत. हांगा हांव पयली सुवातेर क्रांती दिनाची परबी भेटयता आवडटा आनी सगळ्यांक हांगा आयले म्हणून आनी हे दिसाक हे कॉम्पिटिशन कितें लागून तुमी मेहनत केली म्हणून तुमकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी आज आमचे माचयेर आसले आयबीज चेअरमॅन बाब दशरथ बाब परब आमचो आयचो हेजो दुसरो मनीस आमचो अजीत कडकडे संजीव कडकडे आनी आमचो बालचंद बाब आमोणकार आमचो अशोक परब. हांव आयच्या दिसाक दोनूच उतरां तुमकां सांगूंक सोदता. हांव कितें व्हडलें हें ना पूण आमी हांव आझाद गोमंतक दलाचो सैनीक कळ्ळें. आतांच सांगलां अजीत कडकडे खूब सांगलां आनी म्हाका सांगपाक चड उरना तरी आसतना थोडेच हांव जाणटे सांगता तुमकां. और राम मनोहर लोहिया तो गोंया येयला आज 80 वर्सां जातात. जुलिया मेनेझीस आनी राम मनोहर लोहिया हे जर्मनाक डॉक्टर जावन आयिल्ले आनी हे दोगांय चड फ्रेंड. आनी आसोलना म्हणटा म्हाका लागीं 3 किलोमिटर लागून ना. हांव मरिडा म्हणटा थिंगा कुंकोली आनी तो आसोलना बाजारांत. तो एकदम गोंय इंडिये पावतरी तेंची दोगांचे मनां अशें आसलें की आमी हे ब्रिटीश गव्हर्मेंटाक आनी हे पुर्तुगेजाक धांवडावपाचें कितें तरी आमी कार्य करूंक जाय. आनी राम मनोहर लोहिया म्हणटा चड चिकटो तो कसोच आयकना आसलो. ताणें खूब क्रांती केली. ते खूब भितर बडयलो मारलो हें केलो आनी फायनली तो रेस्ट घेवं म्हणून डिस्कास घेवं म्हणून तो आसोलना आमच्या जुलिया मेनेझीसाच्या घरा कडेन आयलो. तो येतरीत तेन्ना हुकुमशाही पुर्तुगेजशाही आनीक कोणाक जाप काडपाक भिरांत दिसप. कोणें उलोवंक गेला सत्य सांगल्यार भितर उडय. जेन्ना राम मनोहर हिंगा पावलो दोतोर आसोलना तेन्ना खूब जाणांक कळ्ळें तो आयलो म्हणून. आमचो विश्वनाथ लावंडे काकोडकार असले जायते मनीस भेंबरे ते तेका वचून भेटले आनी उलयले आमच्या गोंयचे लागून कितेंय तरी तूं आमकां संदेश दी आनी लोकांक आमचे जागृत कर. हें सांगतरी तेणी मानून घेतले आनी 18 जुनाक मडगांव शारांत तेणें मिटींग घेवन थारायली. आतां आमची कडकडे साहेबान सांगले त्या भशेन सगळे काय पुलिसेक कळ्ळे आनी पुलिसेनी ज्या तरेन ते वाहनां बिना हाडून तेंगेली त्या पासून लागीं दवरली पुलीस स्टेशनान दवरली आनी तेंकां येवपाक लोकांक येवपाक आडखळ केली. पूण लोक रावना. लोक कसोय तरी येयलो आनी थिंग जमलो आनीक सांजचे 4 वरांचेर घोड्याच्या कारान घोड्याक कार म्हणून तेका आनी कारेर म्हणट्यो 13 जाण पॅसेंजरां कारेर येव कार म्हणून त्या कारान तो मडगांव ह्या ग्रावंडार येयलो. आज ते लोहिया मैदान म्हणून नांव दवरलां. ती थिंग मिटींग घेतली म्हणून नांव दवरलां. तशेंच 18 जून रोड आमचे पणजे नांव जालो खरें खबर. पूण थिंग येतरीत मिरांडा म्हण तो सुशेफ आहलो. सुशेफ म्हणजे आतांचो PI आनी तो सुशेफ म्हणल्यार व्हडलो सामको नेटाचो. तेणी ताका हाडूंक हें केलें उलोवपाक येवपाक हाडयलो. तो आयकना येयलो आनी थिंग उलोवंक कॉमेंट्स केले
तितल्यान ताका तेंगे पिस्तॉल लायले तेणे पिस्तॉल अशें करून हें केलें हात मारलो इतल्याक तेणें म्हणलें एरेस्ट कराय ताका आनी ताका एरेस्ट करून पुलीस स्टेशनार गेलो थिंगसान लागीं तेजी फाटल्यान लोकांची झुंबड लागली आनीक जय हिंद राम मनोहर लोहिया जिंदाबाद जुलिया मिनेजी जिंदाबाद म्हणून व्हडली हे घातल्यो आनी निमाणें ताका भितर उडयलो आनी भितर उडयलो जाल्यार लोक कसोच आयकलो ना धांवना ना ताका उलोवंक लायलो म्हणून पूण म्हाका दिसना ताका ते कशेंच सोडना कोगोळ्या मिटींग घेतली आनी मागीर दुसरे दीस सावन सामके लोकांची झुंबड जावन वयली थिंगा मिटींग घेवन निशेध करूंक लागले कोंकण घेतली मडगांव घेतली पणजी घेतली आनी फायनली आनी आग काडलो आनी आग्वाद दवरलो आज ते हांव आग्वाद वचोन आयला थिंग पुतळा आनी 3 दिसांनी ताका केसर वालोवन ताका आनी एक सोडलो कोणाक जुलिया मिनेन्साक आनी 15-16 जाण आसले लवणो बिवणो ताका 10-15 दिसांक सोडले आनी तेजे फाटल्यान लोक ओग रावलो ना राम मनोहर लोहिया येवन एक ज्योत कशी पेटयली आनी ती ज्योत आख्ख्या गोंयाक आख्ख्या देशाक पावली आनी तेन्ना सावन लोकांनी एकदम हें करूं केलें प्रयत्न की आमी हे पुर्तुगेज गव्हर्नमेंटाक धांवडायतलेच म्हणून विश्वनाथ लवणे म्हण आसलो आतां नांव घेतलें ताणें हो हेणी एक सेना तयार केली आनी ताका नांव दवरलें आझाद गोमंतक दल आनी ती सेना तयार केली अशें न्हू तितून जॉयंट कोणा जाल्ले तांकां बेळगांव व्हेले एक्स कोण मिलिटरी मॅन आसले तेंचे कडेन ट्रेनींग घेतली कशी आर्म चलोवपाची कशी बॉम्ब उडोवपाचे कशी जेलेटीन उडोवन हें फोडपाचें हे थिंगा ट्रेनींग घेतली आनी ती ट्रेनींग घेवन तो वोग रावलो ना विश्वनाथ लवणेली नागारवायली तो ती पुलिसा कडेन कॉन्टेक्ट आसलो तो ताका ते म्हायती ते आमचे गोंयचे न्यूज रिक्रुटमेंटींग जाल्ले आनी ते न्यूज घेवन एक दीस अकस्मात 18 जाण मनीस नागारवायली गेले ते पुलीस 2 जाण जॉयन जाले आनी नागारवायली सतत करून सोडले तुमकां सांगला फोट दिसतली नो मिलिटरी नो कोण घेयना आसना आनी हे आपण आर्मा घेवन अकस्मात तांकां हें केलें अटॅक आनी सगळे मिलिटरी एरेस्ट केले इंडियन गव्हर्मेंटाक दिले आनी हो म्हयनो ऑगस्ट आनी लोकांनी ते स्वागत केली लोक सगळे जमले आनी 15 ऑगस्ट झेंडा वंदन करून ते मागीर बेळगांव आनी मादाळी येयले आनी थिंगसान मागीर आक्रमण चालू विश्वनाथ लवण्याच्या अंडर पळय सैन आसली तेणें पुर्तुगेजाक न्हिदोन दिलो ना सुपागुडी एटॅक केलो थिंग आर्म मेळ्ळी पुर्तगाळी आमची कोंकण म्हण ते व्हडले 10 पुलीस आसले थिंग 8 जाण म्हजो भाव राजन देसाय प्रभाकर वैद दत्ताराम देसाय शाबू देसाय नारायण नायक काशनाथ देसाय रजनीकांत केकरो अशे तरेन 8 जाणांनी थिंग घुरी गायली आनी थिंग मात भरपूर आमुनेशन मेळ्ळें 5 रायफलां 5 पिस्तोलां 400-500 बुलेट्यो बॉम्ब मात व्हरोंक मेळ्ळे ती पेटी आसली आनी ती जड आसली त्यो 1 पावंडाची आसली त्या कशी हें आसतालें एक ते पिन आसताली ती दाताक घेवन मारली म्हणून ती न्हिदो जाल्ले ते फटसाय म्हण ते व्हरोंक मेळना तांकां आनी ते घेवन गेले ह्या वाटेन राजडे बिनडेन तेमी हे केले बेतीक रांड्रेक फार लागलो आनी रांड्रे एरेस्ट केलो आनी रांड्रे मायरो लिस्बोआ पुर्तुगेजान प्रेजांत दवरलो जायत जाण टेस्ट दवरले रोक्सतान म्हण एक आसलो ते एक फावटी एक मिटींग घेवंक गेले चांद्रा प्रभाकर वैद्य चांद्रा थिंगा रेल्वे वचपाची गेट आसली सांजे वेळ ते रेटीन गेटीन येयी गाडयेन येयी गेट पडली काब मंदिर हो मंदिर आझाद मंदिर न्हू काब मंदिरान नन देसाय थिंगा आसलो आनी ते सायकलीचेर अशें करून सेलाचेर पांय दवरून तेन्ना सायकल्यो इतल्याक तेणी तांकां वळखले आनी मंदिरान एका आमगे देसाय सांगले ताका देवयच्यान प्रभाकर वैद्य आसलो तेजे कडेन एकच पिस्तॉल आसलें ती फकत मिटींग घेवन गेल्ले तेणें देंवतना आपणाल्या रोड केले पिस्तॉल आनी त्या मंदिराक खांदाक स्टँड गन आसलें स्टँड गन म्हळ्यार तेका 36 बुलेट आसताले आनी ते एक फावटी स्टार्ट करून जाय इतले कळ्ळें हेजे ते आस म्हणटा ताका धांवपा जाय आनी कांय ना उपाय तेणी काडले ते पांय बरा तेजी गुळी मारली तो सकयल पडलो
हो आमचो नाना देसाय म्हणतो दिलकुशा तेगे घरांतलो आमचो शेजारी तो आसलो तेणे मला ते काढले आणि स्टार्ट केले आणि स्टार्ट करून घे हे सगळे धांवले. रोक्सतान फेर्नांदीस म्हणटा काय 9 गोळी लागल्यो फाटल्यान आणि ताका मागीर धरलो प्रेस घाले 9 गोळी रोक्सतान फेर्नांदीस 2 फाटी आमगे कॉन्स्टिट्युशन MLA जालो. फर्स्ट मात्र सेकंड रोक्सतान थर्ड रोक्सतान आणि फोर्थ आमगेलो फेर्नांदीस आमगे गांवाक ABC जालें न्हू. आनी ह्या वाटेन ते जालेच मागीर ताका भितर उडयलो. प्रभाकर वयर गेलो आनी प्रभाकर वयर एक लिडर कसो आहलो माजाळी सायडीन. तितू आमगे भाव राजन कुश देसाय नारायण देसाय हे आहले ते आक्रमण करीत रावले. सत्याग्रह कोण पत्रादेवीच्या ह्या वाटेन लोक भरपूर महाराष्ट्रांतलो पळय येयलो हरे खबर तो सांगत ते आनी तुका सांगता आनी अशें शेकडे लोक येवं लागले निशेध करूं म्हणजे तूं वच म्हणून पुर्तुगेजाक. सुपागुडी एटॅक केलो थिंग आर्म मेळ्ळी. पुर्तगाली आमची कोंकण म्हणटे व्हडले 10 पुलीस आहले थिंग 8 जाण म्हजो भाव राजन कुश देसाय प्रभाकर वैद दत्ताराम देसाय शाबू देसाय नारायण नायक काशीनाथ देसाय रजनीकांत केकरो अशे तरेन 8 जाणांनी थिंग घुरी गायली आनी थिंग मात भरपूर आमुनेशन मेळ्ळें. 5 रायफलां 5 पिस्तोलां 400-500 बुलेट्यो बॉम्ब मात व्हरोंक मेळ्ळे. ती पेटी आसली आनी ती जड आसली त्यो 1 पावंडाची आसली. त्या कशी हें आसतालें एक ते पिन आसताली ती दाताक घेवन मारली म्हणून ती न्हिदो जाल्ले ते फटसाय म्हण ते व्हरोंक मेळना तांकां आनी ते घेवन गेले. ह्या वाटेन राजडे बिनडेन तेमी हे केले बेतीक रांड्रेक फार लागलो आनी रांड्रे एरेस्ट केलो आनी रांड्रे मायरो लिस्बोआ पुर्तुगेजान प्रेजांत दवरलो. जायत जाण टेस्ट दवरले. रोक्सतान म्हूण एक आहलो ते एक फावटी एक मिटींग घेवंक गेले चांद्रा प्रभाकर वयतो चांद्रा थिंगा रेल्वे वचपाची गेट आसली. सांजे वेळ ते रेटीन गेटीन येयी गाडयेन येयी गेट पडली. काब मंदिर हो मंदिर हाजर मंदिर न्हू काब मंदिरान नन देसाय थिंगा आसलो आनी ते सायकलीचेर अशें करून सेलाचेर पांय दवरून ते सायकल्यो इतल्यान तेणी तांकां वळखले आनी मंदिरान एका आमगे देसाय सांगले देवयतन प्रभाकर आहलो तेजे कडेन एकच पिस्तॉल आहले ती फकत मिटींग घेवंक गेल्ले तेणें देंवतना आपणाले रोड केले पिस्तॉल आनी त्या मंदिराक खानाक स्टँड गन आहलें. स्टँड गन म्हळ्यार ते 36 बुलेट आसताले आनी ते एक फावटी स्टार्ट करून जाय इतले कळ्ळें. हेजे ते आस म्हणटा ताका धांवपा जाय आनी कांय ना उपाय. तेणी काडले ते पांय बरा तेजी गुळी मारली. तो सकयल पडलो. हो आमचो नाना देसाय म्हणतो दिलकुशा तेगे घरांतलो आमचो शेजारी तो आसलो तेणे मला ते काडले आनी स्टार्ट केले आनी स्टार्ट करून घे हे सगळे धांवले. रोक्सतान फेर्नांदीस म्हणटा काय 9 गोळी लागल्यो फाटल्यान आनी ताका मागीर धरलो प्रेस घाले 9 गोळी रोक्सतान फेर्नांदीस 2 फाटी आमगे कॉन्स्टिट्युशन MLA जालो. फर्स्ट मात्र सेकंड रोक्सतान थर्ड रोक्सतान आनी फोर्थ आमगेलो फेर्नांदीस आमगे गांवाक ABC जालें न्हू. आनी ह्या वाटेन ते जालेच मागीर ताका भितर उडयलो. प्रभाकर वयर गेलो आनी प्रभाकर वयर एक लिडर कसो आहलो माजाळी सायडीन. तितू आमगे भाव राजन कुश देसाय नारायण देसाय हे आहले ते आक्रमण करीत रावले. सत्याग्रह कोण पत्रादेवीच्या ह्या वाटेन लोक भरपूर महाराष्ट्रांतलो पळय येयलो हरे खबर तो सांगत ते आनी तुका सांगता आनी अशें शेकडे लोक येवं लागले निशेध करूं म्हणजे तूं वच म्हणून पुर्तुगेजाक. जाल्यार हे पुर्तुगेज गव्हर्मेंटान फायरींग करून कितल्या जाणांची बळी घेतली. मापारे म्हण तूं त्या भशेन मारलो तुवें सांगलें त्या भशेन पूण हांकां सत्याग्रह बेश्टे विदावट हे आमुनेशन येयल्ले त्या मनशाक दोळे धापून फायर केले. 50-60 जाणांची बळी ह्या ती भद्रादेवी आतां 19 तारखेक ते सगळे कंप्लीट जातले थिंग ते आतां हें जावपा आनी थिंगा वतले. इतली बळी घेतली तुका सांगता तुमकां भुरग्यांक सांगता गोंय आनी इंडिया अशीच सोबीपणान मेळ्ळी ना. इंडियेक ब्रिटीश गव्हर्मेंटान लाखान लोकांक मारून उडयले अशें पयलीं आनी त्या कितें म्हणा ब्रिटीश जावं पुर्तुगेज गव्हर्मेंट गोंयाक
आमी ब्लॅक डॉग म्हणून म्हणजे हे आमचे आफ्रिका बी कशे ते हांबऱ्या बी ट्रिटमेंट दी त्या भाशेन ट्रिटमेंट आमकां गोंयकारां मेळप कितें आज जायत जाण म्हणटाय आमगे तोच गव्हर्मेंट बरो आसलो हो तशें न्हू तेंच राज बरें आसलो म्हणून कळ्ळें ते राज कितें भोगलें तें आमी जाणाय कशे लोकांक त्रास केलाय कशे केलाय आतां ते बायली त्या सायडीन सुकदळे बी त्या वाटेन ते गावडी लोक येयी थिंग एक मंदिर म्हण आसलो तो फार लागलो तो कुंकळी पोस्तार आसलो केन्ना ते काश्टिमान येवप चेड्डी घाल तूं नाल्यार हें खातात म्हणून अरे तेंका ताक ना कळ्ळें इतली परिस्थिती त्याच लोकांक सांगल्यार काणी दिसतल्यो तुम भुरग्यांक सांगल्यार काणी दिसतल्यो इतली परिस्थिती आमी ती पळयला आनी जेन्ना कितेंय करूंक येतना आमचे 4 नाल्यार 5 जाण येयी आमचे भाव बी 4 नाल्यार 5 व्हडली न्हू 100 जाण तो कुंकळ्याक मात 8 जाण येयल्ले आनी ते जेन्ना येताले 60-70 किलोमिटर मादाळसान हांव लोगून 2-3 वाट गेला ते येतना तांकां काण्णी बिण्णी लागप आनी तरी 3 नाल्यार 4 तिसरे आसली घरान आमच्या घरान दवरली आनी तूं सांगते भशेन फरां एक कॅटलिका घर म्हजे कडेन आसले 4 म्हणटा 4 आसात तांकां पाटी आसल्यो इतली मोट्यो केन्नाय अकस्मात कोण येयला थिंग एक वयर दवरपाची सोय आमचे कडेन आसली पूण तशें जालें ना केन्नाय आनी हे दिसाचे पुराय दिवप आनी रातची भायर सरप आनी ते आपणाक प्लॅन करून येयी कित्याक रातचे आमकां रेट पडप घरान अकस्मात पडप त्या खातीर रातचे न्हिदना आसले आनी वयतना मागीर ते कितें करपाचें करप आनी सरळ मादाळे वचप तेजे फाटल्यान कितें जालें सुबांगोडी एटॅक केलो गेले पर्तगाली अटॅक केलो कोंकणी अटॅक केलो तुका सांगता हे अटॅक करून गेले ते आर्म बी घेवन गेले ज्या मनशांक कांयच खबर नासली त्या एरिया मनशांक कितली जाणां हांवें अरेस्ट केले कोंकणी आमची 30 जाणां अरेस्ट केले 30 जाणां तांकां बाबा कांयच खबर ना कितें आनी तेन्ना मिलिटरी रूल ते मिलिटरी रुला प्रमाणे तांकां भितर दवरप थोडे ते भायर सोडप खूब कास्ती केली ते बी तेंचो भागच नासलो तितून ते अटॅक करपाक ते नाचले पर्तगाळी ते भटां बिटां कितलीं जाणां मारले पर्तगाळी ते पोस्ट तरी मागीर सुबांगुडी अशें करून इनोसेंट मनशांक तेमी पुर्तुगेज गव्हर्मेंटान त्रास केले करून वचपाचे आझाद गोमंतक कोण गेले पूण तेंचे हाल करून तेंकां सोडले आनी आज तुम भुरगे आहाय तुमकां सांगले त्या भशेन आमी कास्तीक पडली तुम पडची ना आनी ते केन्नाच येवची ना आतां इंडिया गोवा म्हणटा ते आमी स्ट्रॉंग आहा इतले येवपाचे कळान तांक येयना तुमी शिकलाय हेजे मुखार बरी शिकाय आज तुमची इंग्लीश हें जाला ती म्हणटी प्रॅक्टिकल हे कांय जाण कळना तुमी प्रॅक्टिकली शिकोवंक जाय आनी तुमी शिकतरी तुमी बरे ऑफिसर जावंक जाय मिनिस्टर जावंक जाय व्हडले व्हडले डायरेक्टर आनी जावंक जाय आनी म्हाका तुजे कडेन एकच मागणी तेन्ना जातरीच आतां जे पळय बारीक बारीक कितें चलता तें जावपा जायना कळ्ळें लोकांक स्वतायताय खूब पूण आमच्या प्रमोद सावंतान आमच्या चीफ मिनिस्टरान जॉब सिलेक्शन पळय हें काडलां हांव सदांच सांगत मेरीट प्रमाणे भुरग्यांक जॉब दिवपा जाय कारण कोणूच आयकना आसलें लोकांक जॉब आसा म्हूण सांगप खाली एप्लिकेशन येवप तांकां आपण हें लेटर धाडप तुमी एग्जाम दिय म्हणून आनी जो मंत्री आहा तेगे खात्याक जॉब आहाय तो आपणाक जायते मनशांक घाली अशें करून प्रत्येक चलत रावले 63 आसात लोगून पूण 7 वर्सां जालीं हो प्रमोद सावंत सीएम आहा तेणें जायते हें घेतलां कितें आमची फ्रीडम फायटरां म्हूण आनी कितें म्हूण खूब हें घेतलां आनीक आमची कुंकळे बंड पिंटो बंड दिपाजी राणे बंड तेणें आज उजवाड हाडला तेणी आतां इस्कॉलांत ती एक इतिहास म्हणून बूक आसा ती तुमकां भुरग्यांक शिकोवंक मेळटाय आनी ते कण केलां प्रमोद सावंतान ह्या तेजे काळान ह्या फुडें सगळे सीएम जाले हें जाले खूब फावटी आमी सांगप एक कितें तरी आमची उजवाड हाडय म्हणून कणें केलें ना हें केलें आनी तेजे बराबर जॉब सिलेक्शन पळय तेणें केलें तेका आजूच हांवें सांगलां भाशणांत आनी तेजेर खूब प्रेशर येयलो दोतोर म्हणलें तूं हें हाडलें एकदम बरें केलें तुका सगळीं गोंयकारांचो तेंचो आशिर्वाद आसतलो
कितें आनी तूं तें प्रेशर येयलें म्हूण भिनाका तुगेल्या उतरान सांगपा जाल्यार हांव सांगता भिवपाची तुवें गरज ना हें आझाद मैदानाक सांगलें ताका आझाद मैदान सांगलें कारण हांव केलें तें सारकें कित्याक जेन्ना लोकांक कळ्ळी ते मनीस आवय बापूय तेंचे मिनिस्टरां बोले MLA बोले मुझ सारक्या बोले लोक कितले लोक जाय बाबा हें जाता पळय रे म्हगेले पूण जेन्ना रिजल्ट येयी एक भुरग्याक 95% पडलो कड्या 45% भुरगे पास जालाय आनी त्या भुरग्यांक कळ्ळो हेका लागून कितल्या जाण गोंय सोडून भायर वचून कामां आहाय आनी थोडे पड्यांक टेन्शन जायी आमी इतली शिकोन 90 पडलो म्हणजे 80 पडले म्हणजे पास जायना 40-45 म्हण अशें खूब हें जायी पूण ते आज दोतोर प्रमोद सावंतान तेजें काडून उडयलां आनी ते ताणें अशेंच दवरचें आनी तुमी सगळ्यांनी ते दोतोरा हे कामां सपोर्ट करूंकच जायो हें जर आसत बरे भुरगे सिलेक्ट जातले आनी बरी आमचो गोंयचो बरो उदरगत जातली आनी गोंय आमचें वयर सरतलें अशें म्हणून आनी एक फावट तुमकां क्रांती दिसाची हांव परबी दिता आनी जय हिंद जय गोवा म्हणून म्हजे 2 उतर सोंपता Loyola High Secondary School, Angel Fernandez, Carmel High Secondary School, Sheikh Zamila, Rosary High Secondary School, Navalim, Aditi Phadte, St. Thomas High Secondary School, Aldona, Devlan Ferrero, Carmel High Secondary School, Novem, Ishan Desai, People's High Secondary School, Panjim, ग्रुप फोटो घ्या Dhanaraj Naik, Prabhavati Ankush Shirodkar High Secondary School, बस बस Nimish Gaonekar, Shri Bhumika High Secondary School, Parye, कैमरा इधर आम and Ayushi Usapkar, Shri Bhumika High Secondary School, Parye. ऑडियन्स प्राइज जांकां फावो जाला तांचे लागीं मागता तांच्यांनी ग्रुप फोटो खातीर वेदीर येवचें. रेडी उमेद वाडोवपी पयलें इनाम जें आसा तें वता कार्मेल हाय सेकंडरी स्कूल नोवेम, जॉसलिन डिमेलो एंड एजाज डिक्रूज. एंड्रू हाय सेकंडरी स्कूल, वास्को, वालेंको फर्नांडीस एंड माव्रिल वाज. परतून एक फावट नेटान ताळयो मारून आमी तांकां उमेद फावो करया. आयच्या सर्तीचे तिसरें इनाम तांकां फावो जाला सेंट एंड्रू हाय सेकंडरी स्कूल, वास्को. देव बरें करूं. संजीव सर, तुम्ही श्री दामोदर हाय सेकंडरी स्कूल ऑफ सायन्स, मारगांव, श्री दामोदर हाय सेकंडरी स्कूल, मारगांव. आयच्या सर्तीचे दुसरे इनाम तांकां फावो जाला. पार्थ नाईक आणि तनया तांडे.
IMA चे अध्यक्ष दशरथ परब सर हे इनाम फाव करता. नेटान ताळी मारया आमी. आणि दशरथ परब सराक विनंती आसा की तांच्यांनी हे इनाम तांकां दिवन बसका घेवची. डॉक्टर के.बी. हेडगेवार हायर सेकंडरी स्कूल कुजिरा. शौर्य सावंत आणि ध्रुव महाजन नेटान ताळयो मारून आमी तांकां उमेद फाव करया.